मोगाच्या भाऊ भयणीनो, जिसू दिता सुटका आणि आशीर्वाद या कार्यक्रमाक हांव तुमकां स्वागत करता। फाटल्या दिसांनी आमच्या कार्यक्रमा मुखांत तुम्ही जायती बेसामां तुम्ही जोडल्यांत, त्या खातीर हांव सुम्याक हांव आर्गां दिता। कितें देवाचें उतर सांगता 103 म्हळ्यार 103 किर्तनांत पयले आनी दुसरे वड सांगता, म्हज्या मना सरस्वराची वाखणी कर, ताणें केल्ले उपकार केदिस्तो विसरो नाका म्हणून त्या उतरांत आमी पळयता। देवान आमच्या जिवितांत केले उपकार आमी केदींच विसरूंक नजो मोगाचेनो। आमी ह्या घडये मागणें करून आयचे कार्यक्रमाचे आमी आरंभ करया मोगाचेनो। सर्गेच्या बापा, जेजूच्या नांवान पवित्र आत्म्याच्या मजतेन आमी तुज्या पांयांतळ आयल्या बापा। ह्या वेळा खातीर आमी तुका आर्गां दिता सुम्या बापा। फाटल्या एका दिसान तूं आमकां अद्भुत रितीन चलोवन हाडलां, त्या खातीर हांव तुका आर्गां दिता। कालच्या संदेशा मुखांत कार्यक्रमा मुखांत तूं म्हजे लागीं उलयलोय बापा, त्या खातीर तुका आर्गां दिता सुम्या। ह्या वेळार बापा आज जायतीं जाणां हे कार्यक्रमांत भागीदार जावन आसात, हे कार्यक्रम विक्षण करना आसात, ते सगळे भाव भयणांक तुज्या बेसांवांनी तूं भर। तांचे कितें गरजो आसा ते सगळे तुवें बापा संपूर्ण करी जाय म्हूण तुवें लेगीत मागणें करता। तांच्या जिवितांत बापा जाय आसली सुटका आनी आशिर्वाद तुवें दी जाय म्हूण तुवें लेगीत मागणें करता सुम्या। मुखलो वेळ तुवें पवित्र ताका समर्पण दिता मागता जेजू क्रिस्ताच्या पवित्र नांवान आमेन। मोगाच्या भावना भयणीनो, आयच्या आमच्या उतराच्या ध्याना खातीर किर्तनाचो बूक 23वें किर्तने हांवें विसरून काडलां। हांव चिंता सगळे किर्तन आमकां नियाळ करूंक जावचें ना, पयलीं 3 उतरां आमी नियाळ करूंक या आमी मोगाचेनो। हें किर्तन बरयल्लें भक्त दाविदान जावन आसा आनी दावीद रायाची जिवीत आमकां हर एकल्यांक गोत आसा। तो एक गवळी जावन आसलो, बकऱ्यांक सोरोवपी जावन आसलो, एक आशिकपी तो जावन आसलो, शिकाप ताका नातलें, एक मेळकुटे वस्तूर तो घालतलो आसतलो, रानांत तो रावतालो, बकऱ्या सांगाता तो रावतालो, बकऱ्या सांगाता ताजो निवास, कितलें घंटालें कोणना ताजें हांग, खंयच्याय व्यक्तीन ताका वळखूंक ना, या ताज्या विशयान ताका रेकग्नायज करूंक ना, पूण देव ताका पळोवनासलो। देवाक तो मानवलो। हाका एक कारण काडलें म्हळ्यार देवाक तो काळजांत आशेतालो, देवाक तो वळखतालो, देवाक तो हुंदोन तो जियेतलो, देवाच्या उतरा प्रकार तो जियेतलो आनी सदां न्हीद कळनासतना देवाक तो आराधन करतालो। दावीद रायाच्या जिवितांत आसलेली संगती आमच्या जिवितांत आसतीच जाल्यार दावीद रायाक उखललेलो देव, दावीद रायाक बेसांव घाल्लो देव मकान तुका उखलतालो आनी मकान तुका बेसांव घालतालो मोगाचेनो। पयल्या सुवातेर दावीद राय कितें सांगता, सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना। एक कॉन्फिडंटली म्हणजे कितें म्हणटा, एक निश्चयान भरलेलें एक उतार आमी थंयसर आमी पळयता, सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना। दावीद रायान सरस्पराक आपलो गवळी जावन ताणें नेमाक केल्लें, स्विकार केल्लें आनी त्या वटी तो म्हणटा, आसा म्हाका कसलेंच उणेंपण ना, म्हज्या जिवितांत कालच उणेंपण ना, कित्याक सोमी म्हज्या जिविताचो गवळी जावन आसा। कशें तो बकऱ्यांचो सोरोवपी जावन आसलो, हे बकऱ्यांक गवळी जावन आसलो गे, दावीद राय आसता पर्यंत त्या बकऱ्यांक खंयच्याय विशयांत चिंता करची नाका गरज नासली। आज ह्या जाग्यार तोंड खाली जालां, फाल्यां खंयच्या जाग्याक आमी सोरोवंक वचचें, उमक्या जाग्याचें व्हळ सुकोवन गेलां, उदका खातीर खंयच्या जाग्याक आमी वयचें, ह्या पावस आयल्यार ह्या रानांत आमी खंयच्या जाग्याचो आसरो घेवचो, कसलीच चिंता त्या बकऱ्यांक नासली। कारण कितें गोत्ता सगे, दावीद राय ताचो गवळी तांचे सांगाता आसा आनी ह्या सगळ्याचे विशयांत चिंता करता ते जाणा आसले। आज मोगाचेनो, सुम्या जेजू क्रिस्ताक
तुझ्या जिवितांत तुवें गवळी जावन स्विकार केलें जाल्यार या सोमी आनी धनीद म्हणून तुज्या जिवितांत तुवें स्विकार केलें जाल्यार तुज्या जिवितांत खंयच्याच संगतेक तूं भिवची गरज ना. खंयच्याय विशयांत चिंता करची तुवें गरज ना. जावं पुरो न्हसचें पांगुरचें, जावं पुरो घर रावचें घर, जावं पुरो तुजे कामाच्या विशयांत, जावं पुरो तुजे बिझनेस वेव्हार, या तुज्या भुरग्यांचें भविश्य जीवन, जावं पुरो तुजी भुरगीं प्राय आयल्यांत तांकां जाय आसलेलो सोलो या चली तूं पळोवन नासाय आनी मस्तो चिंता करनासाय त्या विशयांत. आज जायते तुज्या जिवितांत गरजो आसात. केदळा जेजूक तुज्या जिवितांत दाविद्रायन केल्ले भशेन गवळी जावन, धनी जावन, देव जावन जेजूक तूं स्विकार करताय. तुज्या जिवितांत तुवें कसल्याच संगतेक चिंता करची गरज ना. कित्याक म्हळ्यार पेद्रूचें पयलें पत्र 5वा वसवार 7वी वळ अशें सांगता, तुजी चिंता सगळी ताजेर घाला. तुमची चिंता सगळी ताजेर घाला, तो तुमच्या खातीर चिंता करता. आमी गवळी करणं जेजूक आमी आमच्या जिवितांत गवळी करणं, धनी करणं, देव करणं आमी स्विकार करता. आमी आमची सगळी चिंता आमी ताजेर घालूंक जाय. केदळा ताजेर आमी आमची चिंता घालता तो आमच्या खातीर चिंता करता. आमी कसलेय संगतेची चिंता करची गरज ना. जर आमकां समस्या येनात म्हणून न्ही, आमकां कसलेच गरजो येनात म्हणून न्ही, कित्याक आमी संवसारांत जियेते आसा. पूण आमी चिंता करची गरज ना. कसली गरज म्हाका आयल्यार ती गरज पावीत करूंक म्हजो स्वामी आसा, जेजू आसा, तो जिवंत आसा. जर म्हाका कसलीच समस्या आयल्यार त्या समस्या सुटका दिवंक म्हजो जेजू आसा, तो म्हजो जेजू म्हाका सोडयता. असलो भरवसा समय ह्या संवसारांत हांवें तुवें जिवंक जाता मोगाच्या भावांनी भयणी. तशें जाल्यार दावीद रायान पयलें जावन बापाक ताजो गवळी जावन स्विकार केलो. दुसरें जावन बापाक या देवाक तो होंदोन तो सोलो नासलो, जिवो नासलो. आमी जेजूक आमचो गवळी या धनी देव म्हूण स्विकार करचे मात्र न्ही, आमचें जिवीत आमी ताजेर होंदोन आमी जिवंक जाय. तोच आमच्या जिविताचो आधार. क्रिस्ता विणें, जेजू विणें म्हजें जिवीत कितेंच घडना. ताजे विणें म्हाका जिवंक आसाद. ताजे विणें म्हजे गरजो पावीत जायनात. जेजूच सर्वस्व म्हज्या जिविताचें. अशें आसल्या बरोवस सुवें हांवें तुवें ताका होंदोन आमी जिवंक सुरू केलें जाल्यार म्हजें आनी तुजें जिवीत आशिर्वादान भरतलें. ह्या घडये तुजे सगळे हुस्को कत ताजेर तूं घाल. ताजेर होंदोन जिवंक तूं सुरू कर. मनशाचेर दिश्ट तूं कसाय नाका. तो म्हाका सहाय करिना, ती म्हाका सहाय करिना, ताणें म्हाका सपोर्ट रावयला, तिणें म्हाका सपोर्ट रावयला, कोणी म्हाका मदत करतली नांत, कोणी म्हाका पयशे दिताली नांत, कोणी म्हज्या कामाक कुमूक करतली नांत, कोणी म्हाका काम सोदून दिताली नांत, कोणी म्हज्या वेव्हारांत मजत करतली नांत, या म्हजी साकरी करतली आस कोण नांत. असल्या आज चिंता तूं आसय जाल्यार आज तो जेजूक तूं होंदोन तुवें जिवंक सुरू करूंक जाय. मनशाचेर होंदोन आमी जिवचें न्हय. आमचें जिवीत ताजेर होंदोन आसूंक जाय. कित्याक ताजेर आमी होंदोन जिवंक सुरू करता तो सगळे आमचे गरजो पावीत करता. तो आमकां आदार जावन रावता. तो आमकां सांडून घालिना. जावं पुरो आमचे मोगाचे आमकां सांडून वेतात. या रायट टायमार ऐन वेळार आमचे मोगाचे आमकां सोडून वेतात, आमकां पयस करतात. कारण आज म्हजे लागीं भलायकी ना, आज म्हजे कडेन पयशे नात, आज म्हजे कडेन काम ना, आज म्हजे कडेन पोजिशन ना. केदळा म्हजे कडेन काम आसलें, केदळा म्हजे कडेन भलायकी आसली, केदळा म्हजे कडेन पदवी आसली, संपत आसली, सगळी म्हाका म्हजे लागीं येताली, म्हाका मेळटाली, म्हजे कडेन फेलोशीप करताली. आनी आज हे सक्कळ म्हजे कडेन ना.
सगळ्यांनी म्हाका सांडला आवाज एक सुरी जावन आसा हांगासर जावं पुरो तो हातूंतल्या न्हिदोन आसा एक सुरो जावन या एक सुरी जावन भिये नाका जेजू तुजो मोग करता तूं जेजूचेर वंदन जिवंक ते सुरू करूंक जाय ताजेर डिपेंड जावंक जाय तुवें जेजू म्हाका आसा म्हजो देव जिवंत देव जावन आसा जेजू म्हाका सोडून घालिना असले बरवस सुवें तुवें जिवंक तुवें सुरू करूंक जाय त्या दळा जावं पुरो तुज्या मोगाची तुजी कुटुंबाची या तुज्या घरांतली या जावं पुरो तुजी शेजारची तुजी मोडलेली कोण आसली सगळी आज तुका सांडून गेल्यात वळख नासलेल्या व्यक्तीक तुजी मजत करचे खातीर देव धाडटा ऐन वेळार त्या दळा तुका कळटलें जेजू कसो तुजो मोग करता गे म्हणून त्या खातीर जेजूक आमी डिपेंड जावन आमी चलोवंक जाय आमचे डिपेंडन्स मनशांचेर न्ही आमी हंदोन रावचे मनशांचेर न्ही आमी हंदोन रावचे पयशांचेर न्ही आमी हंदोन रावचे आमच्या तालंताचेरय न्ही आमी हंदोन रावचे आमच्या बुदवंतकायेचेरय न्ही आमी हंदोन रावंक जाय जेजूचेर आमी जेजूचेर हंदोन रावंक आमी शिकोवंक जाय मोगाचें न्हू दाविद्राक एक संगत कळीत आसली ताजो बापूय जेस्सा कितलो ताजो हुस्को आसलो गोत्तू ना या ताज्या भावांक कितलो ताजो हुस्को आसलो गोत्तू ना पूण देवाक ताजो हुस्को आसलो तो रानांत एक आशिकपी जावन आसलो त्या बोकरांक तो सारयता जाल्यार देव सदांच ताजेर दिश्ट घालनासलो दाविद्राय हंदोन आसलो देवाचेर कित्याक रानांत आपाय वस्तू आसतात सुणी वागटां येतात आनी हर एक खातीर ताका प्रोटेक्शन जाय भद्रता जाय ती भद्रता ताका देवातावन मेळटाली ताजे गरजो देव परिपूर्ण करतालो आज तुवें जेजूक पयलें जावन गोळी जावन स्विकार करी जाय देव जावन स्विकार करी जाय कितें देवाचें उतर सांगता जुवांचें शुभ वर्तमान पयलो वस्वर 12-13 वेळ कोणें पुरा जेजू क्रिस्ताक सोडवंदार आनी देव म्हूण स्विकार केलो आनी ताज्या नांवाचेर विश्वास दवरलो ताका देवाचे भुरगे जावचे हक्क ताणें दिला आज तूं जेजूक तुजो गोवळी जावन स्विकार कर जेजूचो धनी जावन स्विकार कर जेजूक तुजो जिवीत असो देव जावन तूं स्विकार कर जेजू तुजो मोग करता आज तूं तुजी जिविताचेर हंदोन तुवें हाडूंक जाय भिये नाका तुजी परिस्थिती पळोवन खावचें नाका तूं आसलेल्या आतांच्या परिस्थितीन जावन जेजू मात्र तुका भायर हाडूंक शकता जेजू मात्र एक टायम आसलो 1994 म्हळ्यार 94 इसवेंत म्हज्या जिवितांत एक व्हडली पिडा आयली पांय सुजले सोलोवंक जायनात हात वयर करूंक जायनात पेंकाट गुणोवंक जायना गुमटी गुणोवंक जायना 2 जाण धरल्यार म्हाका सोलोवंक जायनासलें हर एकल्यान म्हजो हात सोडलो म्हज्या मम्मीन म्हाका त्या टायमार उडपींतल्या JM हॉस्पिटलांत एडमीट केलें ना सोलोवंक जायना उठोवन बसोवंक जायना तेंकूंक जायना ना न्हिदोवंक जायना सगळ्या कुडींतलीं हाडां पडापड आसलेलीं आनी मस्त बरें जाल्लो डॉक्टर वैद्या ओटपींतलो फेमस डॉक्टर म्हजें ट्रिटमेंट तो करनासलो 7 दीस हांव त्या हॉस्पिटलांत हांव ट्रिटमेंटार आसलो कोणीय नात म्हजे लागीं म्हजी मम्मी आसा आनी त्या टायमार कोण म्हजी म्हाका देख करूंक म्हाका पळोवचे खातीर कोण नात कोणी पळोवंक येनासलीं कारण त्या टायमार म्हजे कडेन सारकें काम ना भलायकी ना म्हजे कडेन पयशे नात ती परिस्थिती त्या परिस्थितींत हांवें सुसायड कर मरोंक प्लॅन केलें जीवघात करूंक प्लॅन केलें हांवें त्या टायमार 7व्या दिसा कित्याक एकदम पिडा म्हाका सोसूंक जायनासलें आनी हांव फ्युचराचें चिंततालो आनी संवसारांत जी येयलें हातूंतल्यान न्हिदोन आसूंकूच पडटलें हांवें डॉक्टरान तसलोच रिपोर्ट दिल्लो कित्याक ताच्या पयलीं हांव पुनांत सुमार 3 फावटी डिफरंट टायमार एडमीट जाल्लो आनी सेम रिपोर्ट म्हाका मेळिल्लो मोता पर्यंत तूं सोलोवंक शकनाय
मरता पर्यंत मसले मांस या तांतयां खावंक नजो नॉनवेज बिलकुल खावंक ना वेजिटेबल खावंक जाय आनी मरता पर्यंत मात्री चालू दवरूंक जाय मात्री चालू दवरल्यार तुका पिडा गूण जायना थोडी हाडांची पडापड मात उणी जाताली सेम रिपोर्ट उडपी JMJेंत डॉक्टर वैद्यान म्हाका दिल्लो म्हाका देवाच्या उतरान कितें बरयलां म्हाका गोतून नातलें देवाचें उतर आमकां बरोवस हाडटा देवाचें उतरांतल्यान आमकां बरोवस मेळटा म्हणून 119 कीर्तन 81 वाक्यांत आमी पळयता देवाचें उतर आमकां बरोवस हाडटा तुजो उतारत आमचें बरोवसो जावन आसा पूण उतार म्हाका गोतून नातलें देवाच्या उतरांत पेकोवन जेजू पेकोवण दिता जेजू सुटका दिता जेजू आमची हर एक परिस्थिती जावन आमकां बदलिता ह्या म्हाका गोतून नातलें त्या टायमार कोणी म्हाका सुवार्थ दिवंक ना देवाच्या उतरा विशयान म्हणजे कोणी डिस्कस करूं ना कांय सांगूंक ना म्हाका समजूंक नातलें क्रिस्तांव जावन आनी हांवें खंयचे दिसा सुसायड कर मरचें प्लान केलें त्या दिसा दनपारां म्हजी मम्मी जेवण हाडून आयिल्ली जेवच्या खातीर हांवें इंट्रस्ट दाखोवंक ना मस्त सॅड आसलो मस्त दुखेस्त आसलो आनी हांवें निर्धार केल्लो हांवें सुसायड कर मरता मम्मीक कळ्ळें की हांव मस्त दुखेस्त आसा म्हणून तिणें थोडे गवायो ह्या साक्षी म्हळ्यार मागण्या मुखांत कोणाचे पिडे परस गूण जाल्ले साक्षी गवायो म्हाका सांगूंक सुरू केलें कोणाचे ट्युमर गूण जालें मागण्यांत कोणाचे कॅन्सर गूण जालें कोणाची आरीची पिडा गूण जाली कोणाची HIV गूण जाली थोडे मस्त टेस्टमनी हे गवायो म्हाका सांगूंक सुरू केलें त्या टायमार म्हज्या मतीन 2 विशय येयले एक सगळे जिवीतभर म्हज्या मम्मीक दुख येयलां रड येयलां मरच्या पयलीं एक पटी मम्मीची उतर आयकता आनी मरता म्हणून दुसरो विशय म्हज्या मतीक आयिल्लो मागण्यांत गूण जाता जाल्यार डॉक्टर काल्याक या हॉस्पिटल काल्याक घे म्हणून म्हज्या धाकट्या भावाच्या मजतीन एका मागण्याच्या जमतेक हांव अटेंड जालो पयले पटी देवाचें उतर हांवें आयकलें रोमागरम पत्र 16 बोर्ड फातकाची मोजरी मोराण देवाचे धर्मार्थ देणे जेजू क्रिस्त ते लाभला ते सस्ताचे जिवीत हे उतर म्हाका मस्त टच जालें आनी त्या उतर म्हाका जेजू म्हजे कडेन उलयलो हांव पश्चाताप पावलो म्हज्या पातका खातीर म्हजी पातकां पुरो म्हज्या दोळ्यां मुखार येते हाडली जेजू ह्या हातान मस्त रगत वरयलां मस्त अपराध केल्यात पाताक केलां म्हाका बक्षी जेजू म्हाका बक्षी हांवें बक्षण मागलें आनी ते एका सर्व समेसो सेवक आहलो थंय ताजे लागून कावन्सिलींग केलो हांवें कावन्सिलींग करच्या टायमार हांव रडटालो तर तो म्हणालो आतां हांवें बाबा तुज्या खातीर मागणें केल्यार तुका पेकोवणी मेळना कित्याक जेजू आशेता तुजे काळजांत तुवें पश्चाताप पावोवंक जाय तुजें जिवीत तुवें बदलूंक जाय कोणाक तुवें अन्याय केला तांचे लागीं सगळ्या कडेन तुवें बक्षणे मागा जाय म्हूण सांगूंक लागलो त्यार जेजू तुका गूण करता हांवें सगळ्या कडेन वचून बक्षणे मागलें म्हज्या जिवितांत तकसरलो पयलो दीस तो जावन आसलो आनी त्या दिसा गेल्ली पिडा आज मुश्चर येवंक ना ते ताका कळ्ळें जेजू क्रिस्त जियेते आसा त्या दिसा म्हजें जिवीत जेजूक हांवें समर्पण दिलें म्हजें जिवीत असो धनी जावन म्हजो देव जावन पयले पटी पाताक रडल्या उपरांत जेजूक हांवें स्विकार केलो म्हणजे आतां एक स्थिती आसली की म्हाका शिकप नासलें काम गत नासलें आज ताजो पवित्र पुस्तक म्हज्या हातांत ताणें दिलां हांव खंयचे बायबल स्कुलाक वचोंक ना म्हाका अवकाश मेळूंक ना जाल्यार ताजें उतार म्हाका ताणें दिलां तें उतार बोधन करचे खातीर लोकांक शिकोवच्या खातीर जायत्या कंट्रीनी म्हाका तो व्हरून वता ताची सेवा करचे खातीर हांव योग्य न्हय कित्याक म्हाका शिकप ना म्हाका कसली पोजिशन ना कितेंच ना जाल्यारय ताजी कृपा आनी असो जेजू क्रिस्त तुजी जिवीत आज तूं दुसऱ्यांक तूं डिपेंड जावन आसाय जाल्यार यो हांव आंतोड्यार न्हिदल्यां दुसऱ्यांनी म्हजी साकरी करूंक जाय या हांव दुखेस्त आसा ह्या परिस्थितींत कोण म्हाका सोडयत म्हजे खाणा जेवणाक दुसऱ्यांक डिपेंड जावंक जाय म्हाका आज काम ना आज म्हाका कोण माय आनी मांव पोसते आसात या म्हणजे हांव पप्पा आनी डाडा म्हाका पोसते आसात हांव दुसऱ्यांक डिपेंड जावन आसा आज म्हजें जिवीत दुसऱ्यांक डिपेंड जालां म्हज्या भुरग्यांक शिकोवंक म्हाका तांक ना दुसरी कोण म्हज्या भुरग्यांक शिकयते आसात आज हांव दुसऱ्यांक डिपेंड जावन आसा आनी ती म्हाका गाडी दितात फाटल्यान उलयतात पुरतात मनशाच्या मजतेन स्वार्थ बरो नासता पूण तूं जेजूक तूं होंदोन रावंक शिकशी जाल्यार आसता जेजू तुजें जिवीत बदलता तो जिवीत तुजे बेसांवांनी बरोवंक शकता ह्या कडेन तुजें जिवीत तूं जेजूच्या आतां समर्पण दे थोडे दनपार
जेशुच्या समर्पण देऊया. हांव एका व्यक्तीक अत्यंत पळयती आसा. आनंद, तूं आज अंतोडल्यार न्हिदोन आसाय. तूं काळजा तो रट्टे आसाय. आनी आज तुवें चिंतून नासलोय केदळा म्हाका सुटका मेळत. ह्या अंतोडल्यार तो केदळा उठोन हांव चलोवंक सुरू करीन. जेजू सांगते आसा, हांव तुज्या पिडेंत हांव तुका सुटका दिता. तूं म्हजे मुस्कार पळय. म्हज्या उतरापका जिवंक तूं निचो कर. हांव त्या अंतोडल्यार हांव तुका तो उठयता म्हणटा जेजू. अनेक भयणीक हांव अंतोडल्यार आसलेल्या पळयता. सिसील जेजू तुजो मोग करता. तूं अंतोडल्यार पडल्याय. त्या अंतोडल्यार हांव तुका जेजू उठोवंक आशेता. जेजू तुजो मोग करता. जेजूचेर तूं पातये. आवयचेर बापाचेर न्ही, चड तुजो जेजू मोग करता. तूं चिंते आसाय. इतलीं वर्सां हांव अंतोडल्यार पडोन आसा आनी म्हाका मेळूंक साद सायगी सुटका म्हणून जेजू सांगता, म्हाका एक सेकंड बरो तुका उठोवंक. तूं ह्या घडये मागणें करनासाय, रट्टे आसाय. जेजू तुका उठोवंक आशेता. जेजू तुजें दुकां पळोवंक आशेता. एक अद्भुत तूं जोडटाय. तूं उठतली, चलतली. राकाला मासियंटरो. हो ग्लोरी जीसस. हो राकाला माकसा शियंटरो कोटोरे काला मासियंटरा रिकाला माकसा. एका भावाक हांव पळयता आसा. तूं सुसायड करूंक चिंतून हांवें थोडे दिसता. म्हजें जिवीत दुसऱ्यांचेर डिपेंड जावन आसा. म्हाका खामी सारकें मेळून ना. खंयच्यात हात घालता तातूंत सगळ्यांत म्हाका लॉस जाता आसा. कित्याक म्हाका सफलता मेळून ना. आनी तूं निर्धार करनासा की हांवें जीवघात कर मरोंक जाय. जेजू सांगता, जीवघात करिनाका. जीवघात करिनाका. तुजें जिवीत म्हज्या हातान दे. म्हाका तूं सोडून दारूचो स्विकार कर. हांव तुजें जिवीत एक आशिर्वादाचें जिवीत जावन बदलता. समाधानाचें जावन जिवीत तुजें बदलूंक आशेता. हांव तुजो मोग करता म्हणटा जेजू. ओ राकाला मासियंटरो रोकोलो मासाटो राकाला बागा. ओ ग्लोरी जीसस. थँक यू जीसस. एकली विधव स्त्रीक हांव पळयता आसा. तूं रट्टे आसाय भितर मस्तू दीस जावन तुका समाधान ना. कित्याक तुज्या भुरग्यांक आनी कोण शिकयते आसात, आनी कोण तांकां वस्तू जाय आसल्यार दिते आसात तुजे फॅमिलीची, जाल्यारय ताचे गुणगुणे, ताचे पुरपुरे आयकून तुका मस्तू बेजार जाला. आनी तूं असहायक जावन आसाय. तुका कसलोच आदाय ना. जेजू सांगता, हांव जिवीत तुजें पालेशें करता. तुजें जिवीत हांव पालेशें करता. हो कोणाक तुवें डिपेंड जावन रावची आनी मुखार गरज ना. हो राकाला मास सेंटरा. हांव तुका सोडयता म्हणटा जेजू. रिकाला सांता मासिंटो रोकोलो. हो रिकाला म्हाका सियंटारा बाका. हालेलुया ग्लोरी जीसस. सर्गीचे हांव आतां मागणें करया. तुमचे खंयचे पिडे आसात, खंयचे समस्या आसात, ह्या घडी जेजूच्या हातांत समर्पण दिया. हांव तुमच्या खातीर मागता. सर्गीच्या बाप्पा, जेजूच्या नांवान पवित्र आत्म्याच्या मस्तान आमी तुज्या पंत आयल्या बाप्पा. हे कार्यक्रम विक्षण करच्या सगळ्या भाव भयणीक हाचे खातीर मागता बाप्पा. ताचे दुखीत हांव सुटका दी. निरासपणांत हांव सुटका दी. पिडेंत हांव सुटका दी. जेजूच्या नांवान ताच्या कुडींतली हर एक पिडा हांव खामाण करता भायर सरोंक. हर एक निरासपणाक हांव खामाण करता भायर सरोंक. हर एक दूख भायर सरोन दी जेजूच्या नांवान. हर एक कुडींतली बांडे जेजूच्या नांवान मोडोन पडोवन दी. त्या कुटुंबान समाधान येवन दी. कुटुंबां जिवितान समाधान येवन दी. इंडिविज्युअल जिवितान, वैयक्तीक जिवितान समाधान येवन दी. हो तांकां काम मेळून दी बापा. बिझनेसान आशिर्वाद जोडून दीत. सेवा तांची आशिर्वादीत जावन दी. हो रिकाला साटा मासियंटरो. भुरग्यांक शिकोवंक तूं ज्ञान दी सोम्या. भुरगीं वयर येवन दी सोम्या. भुरगीं बरें फलितांश हाडून दी सोम्या. तूं ताका टच कर. हर एक निरासपण भायर सोडून दी. हर एक असमाधान भायर सोडून दी. दैवीक समाधान हांव रिलीज करता जेजूच्या नांवान. दैवीक सुटका जेजूच्या नांवान रिलीज करता ताच्या जिवितांत. आशिर्वाद रिलीज करता. पेकोवणी रिलीज करता जेजूच्या नांवान. बाबा तुवें मागणें आयकल्या साप दिल्या अर्गान दिता. मागता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. मोगाच्या न्हू. ह्या कार्यक्रमा मुखार तुमी बेसांव जोडलां जाल्यार आमकां तुमी पत्र मुखार तिडचयत. हे खुद्द मुखार भेट दियत. 1000 दिसाचे मागणी हांगासर चलोवन आसा.
डीजेम बेतल चर्च येसू प्रांत शंकर प्रांत आणि जायते जाणां ह्या मागण्या जमतेक अटेंड जावन आशिर्वाद जोडून आसात सुटका जोडून आसात तुमकां जर पावट मेळटा तुमी येयात ह्या मागण्या जमतेन तुमी अटेंड जावन जेजू जावन आशिर्वाद तुमी जोडात जेजू तुमकां आनीक व्हड रितीन आशिर्वाद करून दी परतन तुमच्या मुखार आमी येता पर्यंत तुमी सदां काळान आसतना पळयात तुमच्या मुखाची आसर ठेवी. गॉड ब्लेस यू. प्रेज द लॉर्ड.